सगळ्यांना नमस्कार. तुमचं खबर आसतले आमचो एक गावडेचो बरो फार्मर बाब लक्ष्मण गांवकर. आता तुम्ही फाटल्यान तेचे हे पयले आसतले फार्म पयले आसतले. ह्या वर्सा ताका बेस्ट फार्मर म्हणून अवॉर्डय मेळ्ळा आनी तेचे आमचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंत यांची हस्ते तेचे फेलिसिटेशन जाल्लें आसा. सो त्याची कामाची आमी दखल घेवन आमी आयज गावडोळचे वेगवेगळ्या भागांतले फार्मर्सांक एकठांय जाला. आमचे मदीं आसा आमचे एक्स डेप्युटी स्पीकर इजदोर बाब, तशें आमचे एक्स MLA आसा, आमचे सरपंच आसा, आमचे सगळे पंच वांगडे आसा आनी ह्या जमनीचो ओनर आसा सुजल. तुमचे हांव सगळ्यांचे हांगा ह्या वखदार स्वागत करता. आनी हो बारीकसो प्रोग्राम आसा आमी आयज अरेंज केलो आसा. जे आमचो फार्मर आसा लक्ष्मण गांवकर तेचे आमी हांगा फेलिसिटेशन करतले आनी आमचे जे फार्मर आसा थोडेशे फार्मर आसा तांकां आमी आमची भेट वस्तू दिवपाची तें ठरयिल्लें आसा. सगळ्यां ते मेल बद्दल तुमकां सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा. म्हाका हें श्रेय मेळ्ळें सगळ्यां हिंगची जमल्ल्या सगळ्या भावांक सगळ्यांक खबर आसतली कशें खंयच्यान मेळ्ळें कितें काय सगळें म्हणटा. आनी ओनर म्हाका मेळ्ळो सुजय, तेज्या मामाक आत्म्या शांती मेळो म्हणटा बरी, कित्याक ही जमीन म्हाका करपाक ते उत्पद करून दिली म्हणून. आनी मागीर सुरवात नेतोलच्यान जाली. पयलीं नेत्रावळी सगळ्या भावांक खबर आसतली, मिडिया खबर आसतले, ऑफिसरां आनी तेज्या पयलीं हांव सगळ्या ऑफिसरांक म्हाज्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक काणकोण टू पणजी धरून सगळ्या डिपार्टमेंट म्हाका वळखता. तांकां पयलीं हांव थँक्यू म्हणटा. आनी तुमी सगळे हांगा येयले बद्दल. आनी म्हाजें हें तुमी पळोवंक दिसतलें हें कितलें हार्ड आहा तें करपाक आनी कितें सगळें म्हणून. आतां म्हाजे कडेन लेबर आहात 5-6 जाण लेबर आहा. आठवड्याक 3 दां हांव हिंग काम करता. आनी तेच्या पयलीं म्हणटा आमगे सुजय त्या भाटकाराक तेणें म्हाका भरपूर हातभार घालो. आतां सुद्दां तेणें म्हणलें तूं भिनाका कर, चल फुडें कर. म्हाका हिंगा बरेच अडचणी आसा, कित्याक वय ना तेका सारकी, वय करपा जाय. बांय आहा, बांयचे डेप्युटी टायमार म्हाका तें पयलीं हांवें CMA कडेन मारल्या, तशें हांवें निलेश काब्रारा कडेन मागलें, आमगे डायरेक्टरा कडेन मागल्या. तेणें आश्वासन दिलें. आज आमचो चंद्राज साहेब डायरेक्टर जाला, तेणें आश्वासन दिलें आपूण एनी टायम तुगे शेतकाऱ्यांक घेवन तूं फुडें सर, आपूण सदांच तुज्या शेतकाऱ्यां बरोबर आसतलो. हें तेणें डायरेक्टराक म्हाका उतर दिलें. आनी आमगे ह्या काणकोणच्या ऑफिसाचो हे आहा ऑफिसर एग्रीकल्चर, तेंगे भरपूर कालच शुक्राराच येवन हिंगा विजीट दिवन गेला. आठवड्याक 2 दां तो विजीट दिता, म्हयन्याच्यान 3 दां विजीट दिता हिंगा. तेंचे हांव काणकोण डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसाच्यान सामकें आभारी आहा, मना पासून सामको. बरें हें करता ते म्हाका सहकार करता. चल आनी शेतकाऱ्यां आतां जवळ जवळ म्हजे 8-9 शेतकार आहा हिंगा. ते तूं अनुभव सांगतले. हे पळय प्रमानंद माम आहा, मामूच म्हणटा हांव सद्या, आनी मधू आहा, अशे खूब जाणां. आनी आनीकय शेतकार वाडोवपाक म्हाका यश मेळटलें अशें म्हणून हांव हें म्हणटा. आनी इतलें सांगून हांव हें थांबयता म्हाजें. सगळ्यांक येवकार. जर आयज आमकां जो एक गांवडोळचो म्हणून आमी गांवडोळचो मेन एक शेतकार म्हणून एक जो वयर उसळटा ताका आमी प्रोत्साहन दिवपाकच जाय की एक बरो शेतकार तेणें तेज्या समस्या आमचे मुखार मांडल्या आनी आमी तेंचे समस्या घेवन गोवोरमेंटाक मांडपाकच जाय की तेंचे फेन्सींग म्हण आज गोवोरमेंटान CMान सांगलां की कम्युनिटी फार्मींग करचें म्हण. सो कम्युनिटी फार्मींग करता जाल्यार आमच्या ह्याच फार्मराक जर फेन्सींग ना जाल्यार ताका रानटी जनावरांचें फाल्यां फॉरेस्टाक सुद्दां ताका कांय दिवपाक शकपा ना जर एक तेजें कितें पिड्यार जालें जाल्यार. म्हणून ताका फेन्सींग गरजेचें आसा. इवन तेगे ड्रीप इरिगेशन आसा किंवा बांय आसा, ते बांयची अजुनूय प्रॉपर केलें ना, म्हळ्यार बेश्टी कच्ची आसा, ती सुद्दां करपाची आमी तेजे फुडें घेवन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक वचपाक जाय. सो ताका आमी हें करता. तुका जर कितें लागता, आमचो सपोर्ट लागता पंचायतीचो, जाल्यार आमी तुका अवश्य दितले. सो आनी ताका तेजें प्रोडक्शन जें कितें आसा तें वाडोवपाक आमचो हात तुमकां लागतलो. देव बरें. आयज ह्या लक्ष्मण भावाच्या आमच्या प्लॉटार आसा आमगे मदीं आसा इजदोर बाब आनी आमगेलो भाटकार जमनीचो थंय आमचो सरपंच आसा आनी मागे फार्मर आनी गांवचे लोक सगळे. आमकां हें करता आसतकीर हांव सुद्दां थोडेशें केलां. अंदूच हें करतकीर भरपूर अडचणी आसा आनी खूब त्रास बी आसा. आनीक लोक सगळेच अशें पळोवपाक गेले जाल्यार शेतां खूब पडंग केला, लोकांनी उडयला. आनी पडंग उडपाक कारण एक आसा की सगळीं चडान चड म्हणटा तशें मार्गार चड जाला आनी ताका लागून तें पुरवणना करपाक. सादारण म्हाका दिसता एक खाणीचें शेत समज तर रोवपाक जाय जाल्यार सादारण 15,000च्या वयर खर्च येता. तेन्ना पेट्रोल म्हण जावं सगळें कितें सारें म्हण
सार तर पळोवपाक गेले जाल्यार आतां आमकां जाय त्या टायमाचेर सार मेळना. खबर ना कशी येवपाक हें जाता तें आमकां कांय खबर ना. पूण शेत रोवलें म्हणटकीर त्या टायमार सार मेळना जाल्यार कांय फायदो ना. तें आमकां मेळना. जाल्यार दुसरें म्हळ्यार हें बी आमकां सुद्दां जाय तशें आमकां रोवपाक मेळना. आनीक अडचणी म्हणटा पावसाची हेजे तेजे ती अडचणी आसात म्हणटा. पूण जाल्यार सुद्दां आमकां करतल्यांक खूब अडचणी येता. तेन्ना हें करता आसतना गव्हर्मेंटान आमकां बरी आमकां जाता तितलें आमकां हें दिवपाक जाय. कशी अडचणी येता त्यो आमकां सॉल्व करपाक जाय एक फार्मर म्हण. दुसरें म्हळ्यार म्हागेली सुद्दां हांवें एक बांयक एप्लाय केल्ली आसा. म्हाका हें करता आसतना म्हाका तें हें ना, बोरींग उदक ना, ती एप्लाय केल्ली आसा. हांवें मार्चां एप्लाय केल्ली, म्हाका आजुनूय रिटर्न कांय येयलें ना. मडगांव हेतू पावला, ती फुडें सद्या तरी कांयच आवाज ना, रिप्लाय म्हाका कांय येयलें ना. तें सुद्दां म्हाका तें आतां फाल्यां हें पावसान म्हण चलता, फाल्यां गिम येयलें म्हणटच म्हाका तें उदक ना जाल्यार हांव स्टॉप जाता. बोरिंग बोरवेल तें जायना ना जाल्यार हांव स्टॉप पडटा. तें जालें ना जाल्यार तें सुद्दां हांवें म्हाका जाता जाल्यार तें केलें जाल्यार मातशें म्हाकाय फायदो जातलो. कित्याक आनी काणकोण एग्रीकल्चर जर आमकां तशें पळोवपाक गेल्यार काणकोण अशें म्हणना फूल एग्रीकल्चर ऑफीस आसा पळय, आमकां फार्मरांक बऱ्यापैकी आमकां हें करता. आनी आतां आमकां फार्मरां भावांक हांव सांगूंक सोदतां की ऑफिसर जें कितें आसा, ऑफिसर लेवलाचेर जें कितें अडचणी येता त्यो तुमगेल्यो कशी भाशेन तुमगे सॉल्व जातल्यो करपाक जाता. पूण तुमी फुडें सराय, तुमगे कितें आसा अडचण आसा पळय तुमी घेवन फुडें सराय जाल्यार आमकां सांगाय, आमी त्यो तेंचे कडेन सरा कडेन मागतात. आनीक तुमगे तें जाता तितलें हें करूं शकता. आमगे हिंग सायडीच्यान उदक ना, उदका लागून सामकें हें आसा. आनी दुसरें म्हळ्यार जमीन आसा पूण उदक ना अशें जालां. थोड्यांक जमीन ना तशें करून. पूण ते बारीक अशें हें करता जाल्यार तें सगळ्यांक फार्मरांक घेवन तें कोण करपी आसा पळय तें आमी हिचून काडून तें आमी तें हें करपाक पडटलें. जाल्यार तें फुडें सरोंक शकता. जाल्यार आमी उलयले गेले म्हण तें जावंक शकना. जाल्यार आमी तें लक्ष दिवपाक पडटलें. कोण फुडें सरोंक तयारी आसा तांकां सपोर्ट करपाक. आनीक इतलो डिमांड मागिल्लो की जाय तितलो आमकां साऱ्याचें बिऱ्याचें आमकां ह्या वर्साक खुबूच सामकें हें जालां. जायते सारें मेळना. आनी दुसरें म्हळ्यार एग्रीकल्चर हें खूब मागीर शेताच्या परस मातशी एग्रीकल्चरा कडेन वळचें लोकांनी. कित्याक हें एक फावटी पीक काडपाक मेळटा आनी तें 3 फावटी पीक काडपाक मेळटा. तूं 3 फावटी हें करपाक पडटा. म्हागेलें आतां 5 पुटली सादारण एक 10 पुटली भात जाता. 10 पुटली भातांतले तूं विकले जाल्यार कितले पयशे जाता तें सांगूंक शकना, खबर आसतली सगळ्यांक. आनीक तें हें लायलें जाल्यार म्हाका दिसता 3 फावटी पीक काडपाक मेळटलें म्हळ्यार कितें तरी फायदो जातलो. म्हणटकीर म्हाका दिसता लोकांनी चडांत चड जमीन पडंग उडोवची न्हू, सादारण शेत पुरवडना जाल्यार हें करचें. जाल्यार हें पावसांतल्यान तरी म्हाका दिसता पावसान शेता हेतूंतल्यान हें जावंक शकता. गिमांतली अडचण सॉल्व जावपाक शकता हेतूंतल्यान. जाल्यार मातशें लक्ष घालून लोकांनी सगळ्यांनीच गव्हर्मेंटा कडेन बी जें कितें आसा तें गव्हर्मेंटा कडेन आमी करपाक फुडें सरले जाल्यार गव्हर्मेंट आसतलोच फुडें हें करपाक. जाल्यार एग्रीकल्चर हें तें कोण आसा पळय ऑफिसर ते आसतलेच. पूण आमी मातशी फुडें सरपाक जाय. आमी फुडें सरल्यार जावपाक शकता. आमी जर फुडें सरना जाल्यार तें जावपाक शकना.